येतात. पूण जेन्ना ग्राउंड झिरोचेर आमकां इतलोच लोक दिसता. गोंयच्या अस्तित्वाक आमकां मान दिवपाक आनी राखून दवरपाक आमी गोंयकारांक आयज आमी उबे रावल्ले कडेन आहा. आयज आमकां स्टेटहूड मेळ्ळी हालीं एकाच लागून कोंकणीक लागून. पूण तेजें पालन करपाक आयज आमकां भायर सरचें पडटा. जी ऑफिशियल लँग्वेज लेगून जावन हो आमचो गव्हर्मेंट जो आमी गोंयकारांक गोंय राखोंक धाडला पळय तो आमच्या बराबरी ना. एटल्या उंदरांक भायर काडून दिना मारूंक रायता हो पळय हो आमचो गोंयचो गव्हर्मेंट. ह्या गव्हर्मेंटाक कांय ना. जेन्ना इलेक्शनां पावता त्या टायमाचेर एटले उंदीर भायर सरतात. आतां फिडलान सांगलेले कडेन आहा की दामोर घालता पळय तेन्ना कोत आमकां इलेक्शन आहा म्हणून म्हज्या थिंगा दामोर पडोंक ना. इलेक्शनान जावन गेली केस दोये जाले. तो रामागता हो पळय वेलिंगकार भायर सरला हेच्या आदी जायते तेणें केल्ले कडेन आहा. हो योग आतां ताका कितें म्हणपाकूय जायना आनी म्हणपाचो ते लायकूय ना. एका जितलो आमी निग्लेक्ट करता न्हू तितलो तेजो उजवाडास करना न्हू तितलो भितर दवरपाची चड गरज आसा. आनी जी कोंकणी आमी राखून दवरल्या ती देवनागरी रोमी थंयच आमची ह्या कडेन उंदरा कडेन काडपाक जावची ना. आमी सगळे गोंयकार एकठांय जातले आनी एकूच मायभास आमची एकूच मायभास आमची. म्हणटा दर एका गोंयकारांक पयले सुवातेर काबार करच्या सुवातेर हिंगा रेजोल्युशन आसतलें. तेज्या फुडेंच हांवें परतून उलयना कित्याक ताळ सारको पडलो आहा. काबार एकूच हांव उलयतां. देव बरें करूं म्हणटा दर एका गोंयकारांक कोंकणी उलयणारांक तुमकां सगळ्याक नमस्कार. दुसऱ्या सुवातेर आमचे अमेरिका आसा, जर्मनी, UK तशेंच अरब गांवांत जायते जे टायमार हांवें म्हणलें कोंकणी मायभाशे खातीर प्रोटेस्ट आहा म्हाका हुंयसून फोन येयले ना जायत लोक म्हणपाक म्हाका बाबा आमा हाय. आता हे महत्वाचे रेझोल्युशन आम्ही घेता. Protection and promotion of Konkani as Goa's sole official language. The Goa Official Language Act 1987 was enacted following a historic and arduous struggle to recognize Konkani as the mother tongue and unique identity of the Goan people. Konkani is recognized as an independent literary language by the Sahitya Academy and is included in the 8th schedule of the Indian Constitution, affirming its sovereign status. Therefore, let us resolve that we remain committed to protecting Goa's unique heritage against any attempts to merge or dilute its identity. We emphasize that Konkani is what makes Goa a distinct state separate from Maharashtra. At this meeting, we resolve Konkani is the sole official language and identity of Goa since 1987 and should remain so for years to come. We resolve that any political party or entity that gives support or gives an assurance on their election manifesto or makes a public declaration to make Marathi as the second official language of Goa will be boycotted by the Konkani speaking electorate of Goa. Asa tumhi amcha barabar Romi Lipi Abhiyan Goa is संस्था in association with Konkani organizations working all across the Konkan belt from Mangalore to Sawantwadi to Bombay is organizing the first historic Sahitya and Sanskritik Mahasammelan कोंकणी आवयचे वेंगीत रावया मायाचे 30 तारखेर. टायम फूल डे संमेलन तें 9 ते 6. ते दीस ब्रेकफास्ट जेवण आनीक टी. सो आखो दीस तिका डिस्कशन जातलें, ग्रूप डिस्कशन जातलीं आनीक सगळे जेवणाची वेवस्था च्यायेची वेवस्था सगळ्यांक आसतली. डेलिगेशन येता मँगलोरसान, मुंबयसान. म्हणजे ही 5 लिपयांचे संमेलन. 5 कोंकणीक 5 लिपयो आसा तुमकां खबर आहा. देवनागरी, रोमी, कन्नडा, पेर्सो अरबिक आणि मल्याळम
ह्या पांचूय लिपयांचे डेलिगेट्स येतले गोंयांत आनी की फर्स्ट टायम हिस्टॉरीक आनी हे कोंकणी भाशेचे कितें प्रश्न आहा लिपयांचे कितें प्रश्न आहा ते डिस्कशन जातले दिसभर आनी हांव मागता हेच भाशेन तुमी आयला ते भाशेन तुमी सगळे गोंयकारांनी ते दीस रेक्झिंगर हॉलांत 30 तारखेर स्टेटहूड डे हॉलिडे आसा तुमी सगळ्यांनी येवचें. अरे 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 आवयस अरे वा आता हाजे किती घेतली तू आई म्हाका मरे आई आम्ही नवीन टीव्ही घेऊया मागीर तुका जाय तितके तू सिरियलां पळय. तिका काय तुक गो आई एक बरो आयफोन घेऊया हरशी आल्यार तिका रील पळोवपाक आवडटा न्ही. तिका का तुका रे रिला पोवपाची ती आतां तुका झगडी करपाक जाय टीव्हीच घेऊया. हांवें सांगला पळय आयफोन घेऊया कांयच गरज ना आयफोन टीव्हीच घेऊया ना चल यो हांवें झगडे. सांगलें एकदां टीव्ही सांगला न्ही. ओगी रावा मातशी आज्जे तुका आमी दात घालुया भांगराचे. They call me Aji Boom Boom. Make some भांगरा वालोर भुरगी पसून जाणा सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.